या फादर मारियानो सिल्वेरा. तुम्ही ह्याच गावचे? हे आम्ही हिंगा तेकोरच्यान आसा. तेकोरच्याकडे. आम्ही पहिलं की जे उदक आता इतलं 2 दीस कंटिन्युअसली पावस पडलो आणि 2 दिसाच्या पावसान हांगासर जी घरां आसा पळय ती सद्या उदकान बुडलेली दिसना केली. तुम्ही कितें सांग सोदता एज अ गांवचे लोक हांगासरले? हे चडशे हेंका लागून हे कोण हे करता ते मानस करता ते तेंच्यांनी पयलीं ते साफ करूंक जाय. साफ करतकूच मागीर ते उदीक व्हांवतले ते वचना जाल्यार हें उदक हेच एवरी इयर हेच जातलें हेजे फुडें उदीक वचना जाल्यार तेंच्यांनी सारकें साफ करून ते दारां मातशें थोड्या दिसांक ओपन तरी करून दवरूंक जाय तेन्नाच उदक पासा जातलें नाजाल्यार हेजे फुडें हेजेकीन बस जातलें. आतां जर असोच कंटिन्यू जर पावस पडत रावलो आनीक बुडटले हेका आनी तुका ऑप्शनूच ना ते येत रावतले कित्याक ते मानशेशीन वचून पळयत जाल्यार आख्खे भरलेलें आसता उदक थिंगा फूल भरलेलें आहा उदक ओवरफ्लो जाता थिंगा. ओके सो आनी असो कंटिन्यू पावस पडत जाल्यार सारकी बिकट परिस्थिती जावपाची आसा जातली कित्याक ते सगळो मेव आहा न्हू वचून थिंगा शिरकोता मानशाच्या दाराक शिरकता. ओके कालच्यान उदकाची कंडिशन लेवल कशें? राती कितें जालें राती 4:30 म्हाजें नांव संदीप शिवजी. राती 4:30 फातोडेचेर उदक वाडलें भितून येयलें म्हणजे घरान येयलें आमच्या उदक. आमकां रातचे खूब प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. काल म्हणजे उदकाचे लेवल जे आसा कमी जावंकूच वाडले राती वाडले 4:30 म्हटल्यार वाडले. ओके सकाळी फातोडेर वाडले 4:00 वाडले. ओके आणि मागीर आतां पातळी देंवल्या कमी? आतां मातशी लेवल मातसो देंवला मातसो म्हणजे एक इंच म्हणजे 1 इंच तितलेच देंवला बाकीचे तशे आहा. कितें त्रास तुमकां आतां जाता कालच्यान? मेन त्रास जाता आमकां त्रास जाता भायर सरपाक मेळना प्लस स्कुलाक वयतल्या भुरग्यांक नाल्यार वचोंक मेळना कामाक वयतल्या आमकां भायर वचपाक मेळना आनी डेली निड्स आहा पळय आमकां ग्रोसरी जर कितें हाडूंक वयतल्यार मेळना आमकां अशें हितून रावचें पडटा सारकें बंदीन काय रावचें पडटा. बंदीन रावचें पडटा. कितें सांगूंक सोदता कन्सर्न ऑथॉरिटीक जे पंच मेंबर सरपंच आमदार कितें सांगूंक सोदता? आमकां पंच मेंबराचो सरपंचान बरें हें दिल्लेलें आहा आश्वासन दिल्लें म्हणजे की करतले म्हणून कामां पूण हितून फुडले कमिटी मेंबर आहा पळय मानस म्हणटा ती काय हलगर्जीपणां करता सारकी. तेंचे कितें आसता मान्सून येवच्या पयलीं तेणी हें करप आसता की ते काडप आसता बॅग्स लायिल्ले आसता ते मातयेन भरून हें लायता बॅग लायता मानशेक ते काडिना सारके ते कितें करता अशें फक्त धुकलून उडयल्या कारणान कितें जाता ते ब्लॉकेज वाडटा उदक फ्लो जायना त्या कारणां खातीर हें उदक हें जायना सारकें फ्लो जायना म्हणजे मानशेकार आपल्या जिद्दीचेर रावता अशें जालें. त्या जिद्दी खातीर लोकांक त्रास जाता आतां तो हांगासर वाड ना तो रानांसून येयला आतां. तुम्ही पर्सनली मानशेकारांक बीन कितें मेवले वचून? पर्सनली म्हणजे ते काय हें जायना न्हू सारकें सांगिना केन्ना ऑटोमॅटीक ते मानस कोणाक दिता पळय ते कितें कॉल आवट करपाक जाय न्हू सारकी जाल्यार तेका जाल्यार एक अटी घालूंक जाय की बाबा तूं हें साफ करतलो जाल्यार तुका मानस दिता अशें तरी कितें तरी करूंक जाय. कितें करता डायरेक्ट अशें करता. आतां ह्या कारणां खातीर पळय ते मानसे खातीर आमकां प्रॉब्लेम जालो कमी. जीवन हानी जावपा सारकी अशी कितें परिस्थिती सद्या? जीवन हानी जावपा म्हणजे हांगासर रातची जिवाणी येता त्या कारणान कितें जाता जीव सारको मुठीन धरून रावचो पडटा की आतां येत काय मागीर येत काय म्हणून झॅम पडना सारकी रातची जिवाणी येता. आतां काल म्हाका दिसता 4 तरी येयल्ली जिवाणी सारकी रावचें पडटा सारकें म्हणजे शितूक रावचें पडटा की आतां येत काय मागीर येत काय म्हणून जीव मुठीन धरून रावचो पडटा. आणि असं जाता जर कंटिन्यू पावस पडत रावलो जाल्यार वाडटली आनी पातळी आनी काय ऑप्शन ना गव्हर्मेंटान कितें तरी एक हें घेवचें तोडगो काडचो पडटलो. आतां ऑलमोस्ट कितली घरां इफेक्टेड जाल्ली? आतां 10 घरां आहा हांगासर 10 घरां टोटल 10 घरां. ओके म्हणजे सगळ्यांकूच त्रास आहा? सगळ्यांक त्रास आहा. कितें सांगूंक सोदता बाबा हें आतां उदीक भरला न्हू आतां 2-3 दीस जाले आमकां आतां भायर भितर सरोंक कांयच मेळना भुरग्यांकूय आतां खंय इस्कॉलाक वयतले जाल्यार वचोंक मेळना कशें हाल जाले कितें हाडूंक वयतले शॉपार जाल्यार तें मेळना दूद पाणी जायत न्हू हाडपाक भुरग्यांक खंय काय वळोंक मेळटा. आतां चेड्यान नबो वयरसून दोंगरार वचून ते काटे मारून वाट केले आनी चेड्याक घेवन दोतोरागेर गेलो वयल्यानूच घेवन गेला म्हणजे हांगासर वचपाक वाटूच ना. आतां तरी मातशें कमी जालें ते पंच नंबरान ते हे सगळे मानशेचे कचरो भरलेलो तो काडला. म्हणून तो बाबडो सकाळी येयलो काल येयलो येवन आपलो वयता पळोवन आनी तेणें तो कचरो काडलो काल काडलो आयज काडलो म्हणून तितलोच उगत रोखडे परते भरता हें न्हू आतां परते भरता. हय
सगळे उदीक आहा न्हू हेका कशें मॅनेज करता तुम्ही आता हे दोन दीस हांगासर? कशें मॅनेज करता म्हण हांगा अशेंच हाल हे आमचे वयल्यान हेवटेन तेवटेन भितड्यांनी भोंवता आनी कितें करतले उपाय कशें तरी करून भोंवता आनी कितें करूं भायर सरोंकच मेळना. भायर सरोंक मेळत ना फुडसून भायर सरोंक मेळत ना आमकां फाटसून म्हणून पयशालो हातून हे बाबा भितडेक सुद्दां उदीक काल 2 दीस भरमसाट पावस पडलो, कितें त्रास जाले तुमकां? इतलें उदक भरलेलें. भितर वयताले जाय त्रास जाले वचपाक, भुरगीं इस्कॉलाक परत वचपाची रावली. अवनूच जाले ओनूच जालो. जाय केन्ना अशें जावकूच ना पयलें. आतां कितें गाडयो बिडयो तुमच्यो कितें? गाडयो बी हेका आमचे हें जाले उदकान भायर काडूंक मेळना. आतां एक वरान थंय दवरल्या ती थंय ना ते वाटेन पळय येयला कोण भेटीक बीन सकाळच्यान? सकाळच्यान नाय कोण नाय. कोण येवंक ना तुमी? ते एकटे येवन गेल्यात. येवन गेल्ले. ओके. मागीर कितें कारण उदक इतलें दीस? कारण अशें की कितें हेचे केरळाचे सोडला नासतलें ते. तेका लागून उदक येयला. सोडटा. अच्छा. घरांनी भायर सरले कालच्यान बीन तुमी? भायरच सरोंक मेळना जाय इतलें उदीक जाता सारकें दपारभर. एकदां वचून येयले त्या घरा कडेन वचून येयले उदीक भरला आनी त्या घरान आनी सामकें गेलें. आनी एमर्जन्सी कितें सामान बीन तुमकां आतां हाडूंक जाय जाल्यार? सामान आतां ते कोणी एकट्यान हाडून दिलां आमकां थोडें. दिलां हाडून? हय. अच्छा. नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर येयलेलो आसा. तुम्ही पळयलेच आसतलें की 2 दीस इतलो गोंयान भरमसाट पावस पडलो. त्या पावस कारणाक कारण सगळी कडेन इतले वायट परिस्थिती सध्या जाल्ली आसा. रस्ते जर म्हणत जाल्यार सगळे उदकान बुडलेले आसा. लोकांचे गाडयो हांगासर बंद पडल्या दिसण्याक येता. 2 दिसां पयलीं आमी गिरी वाठारांनी पळयलें की कितल्योश्योच गाडयो ज्यो आसा ह्यो बंद पडल्यो दिसण्याक येता. आयज आमी पावलेले आसा थिवी पायनावाडो हांगासर. जेन्ना काल आमी तुमकां एक नवी अपडेट दिली आनी त्या नवी अपडेटीचेर तुमी पळयलेच आसतलें की ह्या गांवांत जे आसा कितलेशें उदक जे आसा हे दर्यांतले गांवांत येयलेले आसा आनी हेतून कमीत कमी 10 ते 12 जी घरां आसा पळय ती सद्या उदकान बुडलेली दिसण्याक येयली. हेचें नेमकें कारण जेन्ना आमी जाणून घेतले जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हांगासर एक मानस आसा आनी त्या मानशेची जी दारां आसा ही रितसर ओपन करूंक नासल्या कारणान सगळो जो दर्यांतलो कचरो जो वॉटर लिलीज वगैरे जे आसा पळय ते सगळो येवन त्या मानशेच्या दारा कडेन शिरकून उरता आनी त्याच कारणाक लागून थंय जी दारां आसा पळय ती ब्लॉक उरता आनी सगळें उदक जे आसा हे सगळे ह्या कारणाक लागून सद्या गांवांत येयले दिसण्याक येयले आसा. लोकांक इतलो हेचो भरपूरसो त्रास जाल्लो आसा की खंय भायर वयतले जाल्यार तांकां त्रास जाल्लो आसा. सगळ्यो गाडयो ज्यो तेंच्यो आसा त्यो सद्या उदकान बुडलेल्यो दिसण्याक येयल्यो. 2 व्हिलरी तशेंच 4 व्हिलरी. तेंच्या कडल्यान जेन्ना आमी जाणून घेतले तेंच्यांनी आमकां सांगलें की सद्या इतली वायट परिस्थिती जाल्ली आसा की सद्या टॉयलेटीक वयतली जाल्यार तांकां भायर सरोंक मेळना. त्याच प्रमाणे निडी जर कितें ग्रोसरी सामान हाडटले बाजारांतल्यान चायेक दूद वगैरे ते तांकां हाडूंक मेळना. इतली वायट परिस्थिती हांगासर सद्या जाल्ली आसा. हेचेर नेमको सुटाव कितें पळय तो तांकांय सद्या कळना. पण तेंच्यांनी आमकां सांगलें की कांय कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ही पंच सरपंच वगैरे त्यांच्या घरा कडेन तांकां भेटीक येयलेले आसा. तेंच्यांनी एक आश्वासन दिल्लें आसा की ते थेट ते मानशेची जी कमिटी आसा पळय तेंच्या कडेन उलोवन कितें तरी हेचे सुटाव काडटले म्हणून. काही लोकां कडल्यान जेन्ना जाणून घेतले तर काही लोकांनी आमकां सांगलें की ही कमिटी आसा पळय ती आपल्या हेचेर ठाम रावलेली आसा. ते म्हणटात की आमी दारां जी आसा हे काडचे ना आनी दारां जेन्ना काडिना तेन्ना तो इफेक्ट जो आसा हो तांकां ह्या लोकांक हांगासर भोगचो पडटा अशें हेंच्यांनी सांगलें आसा. आतां सद्या पावस इतलो नेटान चालू आसा की आनी कंटिन्यूस जर हो 2-3 दीस पावस पडत रावलो जाल्यार कितें हाल जातले हे आमी तुमकां सांगूंक शकना. तेंची मागणी आसा की जाता इतल्या बेगीन कितें आसा पळय ते सुटाव काडचो आनी आमकां सद्या रिलीफ मेळचे. पूण सद्याची कंडिशन जर पळयत जाल्यार उदक जे कमीत कमी आसा पळय ते कमरे मेरेन सद्या उदक पावलेलें आसा. लोकांच्या घरांनी सद्या उदक येयलें दिसण्याक येता. कितें सद्या सुटाव आसा हें नेमकें आमकां कळना. परत एकदां जेन्ना आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेतलें जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलें की 18 वर्सां पयलीं हांगासर अशें उदक येयलें आनी 18 वर्सां उपरांत आयज परत एकदां हांगासर उदक येयलेलें आसा. कितें सुटावो आसा पळय तो आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवया आनी कितें तांकां त्रास जाता पळय ते आमी जे हांगासरले जे लोकल घरां वगैरे आसा पळय तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे थिवीच्यान.